तांकां पयलीं ताळयो मारा सगळे जाण. आता तुम्ही नवीन व्हॉलंटियर्स हे फावटी आयल्या तांकांय सगळ्यांक ताळयो मारात. हांवें कित्याक सांगता, फाटल्या नॅशनल पर्पल फेस्टिवलाक ज्या ज्या सगळ्यांनी काम केलां आनी व्हॉलंटरिली कसलोच म्हणजे आपल्याक फायदो न घेता, आपल्याक कितें मेळटलें हेजी पर्वा न करता कंटिन्युअसली 12 वरां 18 वरां सगळ्या व्हॉलंटियरांनी काम केलां हांवें पळयलां. आनी तांकां फक्त एखादी सर्टिफिकेट दिली आसतली, बट तरी सुद्दां ह्या वर्सा जेन्ना जेन्ना सगळ्यांक कळ्ळें की इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवल जाता आनी आमकां व्हॉलंटियर म्हणून थंयसर रावपाची काम करपाची संद एवेलेबल आसा, तुमी विलिंगली स्वताहून सगळीं जाण हांगासर आयली, त्या खातीर मना पासून तुमचें खूब खूब अभिनंदन करता. आमकां गोंय 3 तरेन जाल्लें पळोवपाक जाय. एक स्किल्ड गोवा, दुसरें फिट गोवा आनी तिसरो इन्क्लुजीव गोवा. हांव थर्ड हाजेर पयलीं उलयतां. हांवें म्हटलां स्किल्ड गोवा, दुसरो फिट गोवा आनी थर्ड इज इन्क्लुजीव गोवा. आनी इन्क्लुजीव गोवाचें काम करपाक तुमी सगळे जाण हांगासर आयल्या. इन्क्लुजीव गोवा कितें म्हणटा की इन्क्लुजीव गोवा इतकेंच म्हणटा, एक सुद्दां मनीस वो फाटीं उरचो न्ही. खंयच्याच एक्टिविटीच्या बाबतींत आमी सगळ्यांक समावून घेवचें. ईच एंड एवरी पर्सन आमी जर जे आमचे स्पेशल दिव्यांग भाव आनी भयण आसात, स्पेशल दिव्यांग मनीस आसात, हांकां UDID कार्ड आसतलें किंवा इक्विपमेंट आसतलें. आमच्या सारके तांकां केन्ना तरी खेळपाक मेळचें, आमच्या सारके केन्ना तरी तांकां बिचार वचपाक मेळचें, आमच्या सारके केन्ना तरी तांकां एन्जॉय करपाक मेळचें, आमच्या सारके केन्ना तरी तांकां खंयच्या तरी फेस्टिवलाक मेळचें. म्हणून तर इंटरनॅशनल लेवला वयले दिव्यांग भाव आनी भयण हांकां मोटिवेट करपाक सेमिनार आसतले. इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवलांत स्पोर्ट्स एक्टिविटी आसतल्यो किंवा इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवलांतले सेमिनार आसतले. हे सगळे अटेंड करपाक देशभरांतल्यान आनी फॉरेन कंट्रींतल्यान हे सगळे लोक हांगासर येतात आनी तांकां व्हॉलंटियर म्हणून आमकां सगळ्या जाणांक काम करपाची संद मेळटा. म्हणून हांवें म्हटलां विच इज द इन्क्लुजीव गोवा आनी तितूर तुमी व्हॉलंटियर म्हणून पार्टिसिपेट जातात. हांव तुमचें अभिनंदन करता. एक्टिविटी कितें आसतली तितूर हांव वचना, बट 8 तारखेच्यान 13 तारखेक आपलो फुल्ल दीसभर आपूण ह्या सगळ्या जाण ह्या कामात पार्टिसिपेट जातले, त्या खातीर तुमकां खूब खूब अभिनंदन. हांवें म्हटलां फिट गोवा. हांवें कित्याक म्हटलां, ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी इस आझादी का अमृत काळात विकसीत भारताचें स्वप्न पळयता आसतना तांच्यांनी म्हटलां स्किल इंडिया, फिट इंडिया, इन्क्लुजीव इंडिया. आनी तेच कॅम्पेन आमकां गोंयांत चालू दवरपाक जाय, गोंयांत राबोवपाक जाय. म्हणून आमी इन्क्लुजीव गोवा, फिट गोवा, फिट इंडिया जर जातली जाल्यार फिट गोवा आसपाक जाय. तुमी सगळीं जाणां फिट आसपाक जाय जाल्यार अशा पद्दतीन व्हॉलंटियर म्हणून वेगवेगळे फावटी काम करपाक शकता. आनी आमकां जर फिट रावतले आसत जाल्यार म्हाका दिसता आमचो फिटनेस आमकां म्हत्वाचो आसा. आनी डेलीचो फिटनेस जर मेंटेन करतले आसत जाल्यार डेलीचो एक्सरसायज आसतलो, डेलीचो योगासना आसतले, डेलीचे खेळ आसतले. हे खेळप म्हत्वाचे आसा. जाल्यारूच आमी फिट उरली जाल्यार गोंय फिट उरतलें. आनी थर्ड थिंग विच इज द स्किल्ड गोवा. म्हाका खबर आसा तुमचे कडेन वेगवेगळ्यो स्किल्ड आसा, पण आमच्या कडली स्किल्ड एकदां आमी प्रमोट करिना. पण आयच्या घडीक गव्हर्मेंटान म्हटलां की स्किल्ड गोवा जावपा खातीर आमी आमच्या मदली स्किल्ड टॅलंट कित्याक तो वळखचो पडटलो आनी तो प्रमोट करपाक, तो फुडें व्हरपा खातीर त्या पद्दतीची ट्रेनिंग घेवची पडटली. घडये कदाचित हे पळयल्या उपरांत थोड्या जाणांक दिसतलें हय आपूण स्पेशल एड्युकेटर टीचर जावपाक शकता, बरो जावपाक शकता. स्पेशल एड्युकेशनान टीचर हो एकूच विशय ना. स्पेशल एड्युकेशनान वेगवेगळे सब्जेक्ट आसात, तितूरूय बी आपूण करियर करपाक शकता. तितूंतले काही BEd, DEd, स्पेशल कोर्सीस, पॅरामेडिकल कोर्सीस हे आमी फिजिओथेरपिस्ट गोंयांत सध्या सुरवात केल्या. आयच्या घडीक गोंयाक भितरले अर्देशे कोर्सीस सुरवात केल्या, उरलेले कोर्सीस आमी सुरू करपाचे आसा. तितूरूय बी आपल्याक करियर करपाक जाता. म्हणून हांवें म्हटलें की स्किल्ड गोवा आनी ते स्किल्ड एड्युकेशन घेवपाक तुमी सगळ्यांनी तयार आसपाक जाय. म्हाका दिसता ज्या अर्थी तुमी व्हॉलंटियर म्हणून आयल्या त्या अर्थी तुमकां ह्या सोशियल कामाचो इंट्रस्ट आसा. आपूण व्हॉलंटियर म्हणून हितूर काम करपाक शकता. हातूंतय बी वेगवेगळ्यो स्किल्ड तुमी मेळोवच्यो आनी निश्चित रित्या तुमी सगळे जाण हे मेळयतले हेजी हांव
आशाय व्यक्त करता. आणि आयच्या घडीक ज्या पद्दतीत 1000 व्हॉलंटियर इररिस्पेक्टिव्ह ऑफ द कास्ट अँड क्रीड, आमकां कोणी तरी सांगला आमी आयल्या, आमकां कोण स्पेशल इन्विटेशन घेवन घरा वचूंक नाशिल्लो, आमकां कोण आफो वचूं नाशिल्लो, आपल्याक कळ्ळां हय पोरू कोण तरी गेल्लो तेणी सांगला हय ह्या वर्सा आपुणूय येता, म्हणून म्हणटा की स्वताहून तुमी सगळे जाण आयल्या. आणि आमकां हें काम फुडें व्हरपा खातीर निश्चितरित्या मना पासून आवड आसा. तुमी सगळे जाण ह्या कंप्लिटली 8 दिसाच्या इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवलात, ज्याची तोखणाय ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्या मन की बात कार्यक्रमात लास्ट इयरय केल्ली. तेंच्यांनी व्हिज्युअल्स गोंयांतल्या सगळ्या पर्पल फेस्टिवलांतल्यो सगळ्यो व्हिज्युअल्स वेगवेगळे फावटी दाखयल्यो. म्हणजे देशात ज्याची नोंद घेतली त्या पर्पल फेस्टिवलात हे फावटी तुम्ही व्हॉलंटियर म्हणून काम करता, ही आमकां सगळ्या जाणांक अभिमानाची गजाल आसा. आयज पर्यंत खंयच्याच राज्यांत अशा पद्दतीचो कार्यक्रम करूंक ना. तो कार्यक्रम ह्या राज्यांत जाता आणि तितूर आमी पार्टिसिपेट जाता. आमी सगळीं जाण व्हॉलंटरिली काम करपाक हांगासर आयल्या. आमकां सगळ्या जाणांक अभिमान आसपाक जाय. आमकां सगळ्या जाणांक तितकेच लोकांची सर्वीस करपाक आवडटा म्हणून आमी हांगासर आयल्या. हांव तुमकां सुयेश चिंतिता, तुमकां ऑल द बेस्ट. फुडल्या 8 दिसांक आमी खूब मोठ्या प्रमाणात जें काम आमकां सांगता, जो सांगता खंयसरूच कसलोच म्हणजे हांव हें करूं काय कितें कोण विचारचो ना. आपल्याक दिसता तें काम म्हणजे आपल्याक जेका कोणाक मदत करपाक जाय, कोण ब्लायंड आसतलो, कोण फिजिकली हँडिकॅप आसतलो, कोण ऑर्थोपॅडीक, कोणाक आयकूंक येवचें ना, कोणाक दिसचे वेगवेगळ्यो गजाली आसतल्यो. बट ताका त्या तरेन मदत करपाक तुमकां ऑलरेडी ट्रेनिंग दिल्या, तुमकां ट्रेन केल्या. तुम्ही सगळे जाण ट्रेन आसात हाजी म्हाका चत्राय आसा. आणि नक्कीच अशा पद्दतीचें काम करपाक तुम्ही सगळे जाण वांटेकारी जातले. आणि ह्या सगळ्या कामाची इन फ्युचर तुमकांय केन्ना तरी आमी म्हणटा की आमच्या सगळ्या ह्या कामात आमी सदोदीत जर ट्रेन जाल्ले आमकां केन्ना तरी तीय मदत जातली निश्चित रित्या. हांव there are so many students who have come and who are attending for last 1 month the training for Purple Fest volunteering. हे तुम्ही एक पैसो घेनासतना स्वताच्या हिम्मतीचेर, स्वताच्या पैशांचेर, स्वताचो टाइम ह्या पर्पल फेस्टाक दिता. म्हणून आयज मुख्यमंत्री हांगा तुमकां शाबासकी दिवपाक आयले आसात. हांव फक्त 2 मिनटां घेता. परत एक फावटी मन काळजांतल्यान तुमकां उर्बे बरीत येवकार. International Purple Fest 2024 is happening between 8th January till 13th January here at DB Dayanand Bhanwardkar ground. आणि आमच्या साइडीन आसा ते कला अकादमी. There are so many venues, but these are the major venues where we will be exhibiting various talented games असतले किंवा स्पोर्ट्स असतले किंवा कल्चरल इव्हेंट्स असतले, कॉन्फरन्सेस असतले, एक्झिबिशन्स असतले, सो ऑन. But besides this we have Kujira Sports Complex ज्या जाग्याचेर आमचे साधारण 150 एथलेटिक म्हणजे पॅरा नॅशनल एथलेटिक इव्हेंट्स आसतले. ताचे भायर आमचे मदीं आमी पळयतले की व्हीलचेअर क्रिकेट, आमचे व्हीलचेअर बॅडमिंटन, व्हीलचेअर टेबल टेनिस, व्हीलचेअर बास्केटबॉल, ब्लाइंड फुटबॉल, बीच व्हॉलीबॉल, ब्लाइंड लॉन टेनिस, अशे अनेक स्पोर्ट्स जे आसात ते स्पोर्ट्सा खातीर आमचे विविध भारतांतल्या विविध ठिकाणां वेल्यान आनी भारता भायर फ्रॉम इंडिया एंड आउटसाइड इंडिया all those delegates and players will come down to Goa. Some of them have reached here and they have started their events and activities. So once again I congratulate you, compliment you, and I express my sincere thanks to you for last over 1 month. All of you have joined the training. I'm the trainer Raghu. I would ask Mr. Raghu to please be here. The person who has handled this training and who himself is a motivating and inspiring, very talented person. He is here and he has curated so many activities here. आणि हांव परत एक फावटी तुमकां सांगता, निस्वार्थीपणान तुमी हांगा आयिल्ले आसात and it will really change your life because आमकां सेन्सिटायझेशन जाय, आमकां इन्क्लुसिवनेस जातात आणि आमची जी डायवर्सिटी आसा that we are going to celebrate. Somebody has shown that our ability is not our weakness, but our disability is not our weakness. Our ability is we are more stronger. Each one of
our brothers and sisters who have born, they have got a special ability. And the intention of organizing Purple Fest, the motive and the objective of Purple Fest is only that we need to sensitize, we need to have an inclusive kind of environment around us, and all that which will give a dignified life to all those persons with disability, दिव्यांग. त्या खातीर आमी दिव्यांगाक आमचे बरोबरीन व्हरपाक जाय, तांकां बरे तांचे वागणूक दिवपाक जाय. There should not be any stigma. Empowering them in education, empowering them socially, empowering them in economical activities, giving them all scope, giving them respect, giving them all that what they deserve, because sometimes all those disabled asat, some of the parents keep them in a dark room, in a closed room, so that they don't get anything, they should not be stigmatized. But once the awareness is made, then all of them will come in the mainstream, and they will realize they have different abilities. When they showcase their abilities, some of them may be good in singing, some of them may be good in dancing, some of them may be good in preparing all other things. Once they exhibit their talent, they have a potential, they have a talent, they have a creativity, they have the capacity, caliber, everything. But unless they have been provided any platform to exhibit that, people do not come to know what ability they have. So it's because of that, the objective of this Purple Fest is only to showcase their talent, their caliber, their and in order to motivate them and inspire them and get them in the mainstream, this is the purpose. आमच्या भितर आयज साधारण ते 15,000 दिव्यांग येतात. आतापर्यंत आमच्याकडे we have crossed 10,000 registration of delegates. Besides that, हे सगळे स्पोर्ट्समॅन आसात. 1,500 athletes will come. Besides other sports persons, about 2,000 sports persons will arrive in Goa. त्याच्यानंतर जे बाकीचे delegates असतात, there are over 200 exhibitors who will display the new inventions, new research, and all those devices, appliances, aids and appliances, then application software, everything will be displayed. Whatever has come in the world, all those researches will be exhibited and displayed here, so that people visit here, the Divyang people visit here, they will come to know what are the latest appliances that they could have to overcome their disability. आमी हाच्या बरोबरच फ्री ऑफ कॉस्ट appliances हांगा दितले, हांगा स्क्रीनिंग करतले. एवरी डे वी विल बी स्क्रीनिंग ओवर 350 to 400 patients and give them free appliances, aids, devices, whatever is required for them to overcome their disabilities. I don't take much of your time, but only thing is, तुम्ही ज्या रीतीन काम केल्ले आसा, the last year's Purple Fest, wherein our Honorable Prime Minister has appreciated. The credit doesn't go to the department, neither me nor the Chief Minister, but the credit goes to you all who have put in big effort. And if you realize that it is all the credit goes to you, the volunteers, without a single rupee, that you have devoted yourself, you are committedly worked for that, getting up at 5 a.m. and leaving this at 12 p.m. Some of them you have done that without any expectation. So it is a great success. It's because of you. Outside way again, परत एक पावटी तुमका congratulate करता, कारण पर्पल फेस्टाच्या पयलीं आमी केन्ना पळयलें ना, आमी शाळेंत पसून अशे भुरगे बसतात. But you have realized what is required to be done as per the situation available. In whatever circumstances, we need to adopt to whatever we have and put our best to give you our best. परत एक पावटी कॉंग्रॅच्युलेट करता. तुम्ही सगळे